भूमगळात स्वर पदवीधरा देवा बापा आमच्या राय आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता कित्याक आमचे जीव कूड प्राण आत्म स्वास्थ तुवें दिलाय ते तुज्या अधीन आसा आनी तूं ते सांबाळनासाय तांचो पोस करनासाय देखून आमी जिवंत आसा ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता तशेंच भूमगळा बापा हो सगळो दीस तुवें आपयल्ल्या तुवें वळख काडल्या ह्या भुरग्यां सांगाता वय तुवें आपोवन तुका वळख काडल्या भुरग्यां सांगाता तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवं तुज्या रादान करून तुजें उतर आयकोवची ती वर्ती करपा जायत्यांक नातलें तें भाग तुवें आमकां दिलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता सकाळीं धांवन तुज्या उतरा मुखांतर तुवें विंचून काडल्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय वय आमकां तूं धैर्य दिताय तुमी काळोखांत नात तुमी उजवाडांत आसात काळोखाच्या पदवेंतलें तुवें आमकां हांवें तुमकां काडलां आनी उजवाडाच्या राज्यांत हाडलां म्हणून मात न्हय त्या उजवाडाक आमी साक्ष दिवंक आनी आमचे उजवाडाचे बरे करण्यो पळोवन पळय जायत्या लोकांनी तुका साक्ष दिजी तुका महिमा दिजी म्हण तूं आमकां आशेताय आनी ह्याच खातीर आज तुवें आमकां हांगा आपोवन हाडलाय आनी तुवें आमकां खालतें केलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता परत तुका आयकोवच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान सुम्या तुका आयकोवंक आयिल्ले आमकां तुज्याच अधीन समर्पण दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरोवन ही सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी त्याच प्रमाणे ते उजवाडाचे करण्यो आमी आदारन आमी हेरांक साक्ष जावन त्या लोकांनी तुका महिमा दिवंक जिवंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता ते भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो अरे एक सनवारा सबार सनवारांतून आमी कितें आयकून आसा सभांक पवित्र आत्म्यान दिवची सत्राय ह्या सभांची आत्मीक स्थिती कशी आसा म्हण पवित्र आत्मो पळयता ह्या विशयांत आमी आयकून आसा तुमी आयकून आसात गी खंयच्या सभे विशयांत आमी आतां आयकून आसा सार्देश वय मो प्रेज द लॉर्ड देखून तुमकां गेल्या त्या सनवार आयकल्ले उगडास आसा गी ह्या सभे विशयांत अर्दे शिकोवण जाली उगडास आसा गी कोणे उगडासान दवरला आतां तुमी जाणात हांगा मात्र न्हय सगळ्या संवसारांत ही सुवार्थ आतां बळान परगट जावन आसा गी ना पूण आतां आयकोंक जायतो लोक हांगा मात न्हय सगळ्या संवसारांत आयकोंक लोक येता गी ना आयिल्लो लोक एकच प्रतिक्रिया दिता गी ना आयिल्लो लोक ह्या सुवार्थेक एकच प्रतिक्रिया केदाळारी दिना आमी जेजू तावनूच आयकोवचें जाल्यार जेजू क्रिस्तान सुवार्थ परगट करतना 3 थरांची प्रतिक्रिया जेजूक लोकां तावन मेळटली म्हळ्यार एक 3 ग्रूप म्हणीत आतां सुवार्थ परगट जातना 3 ग्रुपाचो लोक आसा 3 ग्रूप आसात खंयचे गी म्हणल्यार एक ग्रूप आयकल्ल्या कुडले क्रोधीत जाता ही सुवार्थ आयकून क्रोधीत जाता रागान भरता आनी एक ग्रूप आसा आयकून निराशी जाता एकदम मन ल्हान जाता आनी एक ग्रूप आसा आयकल्ल्या तक्षण संतोशान भरता 3 ग्रूप आसात आतां पयलो ग्रूप आयकल्ल्या कुडले कितें जाता क्रोधीत्या रागार जाता धाकल्या खातीर जेजू पयलें बरें आजपा विस्मिता आश्चर्याक लोकांक सुवार्ता दिवन आसलो हारी हारीनी लोक येतलो एक दीस जेजून कितें म्हटलें मनशाची कूड कित्याक उपकाराक पडना हांवें उलयल्लीं उतरां तुमकां आत्मीक जीव दितात म्हणटाना ह्या लोक आसा पळया उसांबळ जालो तर आमी काम करूंक नजोगी ग्रेस काय आपणूंक नजोगी ही सोबाय राखोंक नजोगी हो कितें उलयता म्हणून तो ही शिकवण आयकून लोक कितें जालो क्रोधीत जालो रागान भरलो आनी एक ग्रूप उठोवन गेलो दुसरो ग्रूप खंयचो निराशी जाता केदाळा जेजू क्रिस्ता लागीं एक ग्रेस्त तरणाटो आयलो वय मू त्या तरणाट्यान कितें विचारलें सोम्या म्हाका सस्नीक जिवीत जोडीची म्हूण जेजून म्हटलें तुका उपदेश कळीत आसात गी म्हण विचारतना कळीत घाले हांवें भुरग्यापणार न्हू सगळें पाळण आयलां म्हणलें त्या वेळार जेजू म्हणटा जरी तुका जिवीत मेळ्ळां म्हणून भोगना न्ही गी एक तुवें बाकी आसा सगळी ग्रेस्त काय आसा कितें कर वीक आनी मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक दी म्हणटाना हें आयकून तो तरणाटो कितें जाता निराशी जाता तकली पोंदा घालता आनी सीदा चलते रावता तो जेजू कांय फाटीं जाप दिना कित्याक ताका कळीत आसा जेजून सारकें सांगलां हें घेवन हांवें जिवीत जोडूंक जाय म्हणटा सारकें कळीत आसल्यार सारको निर्णय घेवंक ताका जावना सारको त्या तरणाट्या प्रायरी सारको निर्णय घेवंक जायनासतना तो निराशीत जालो आनी कितें गेलो चलताच रावलो तकली पोंदा घालून हेंच उतार आब्रामाक सांगल्या वेळार आब्रामान अशें केलें की ना ताणें सगळें सोडलें आनी त्या सोम्याच्या फाटल्यान तो गेल्लो यो ग्रूप एक सेकंड ग्रूप निराशी जावचो
आनी एक ग्रूप आसा आयकल्या तक्षण संतोषान भरता. कोण बायबलांत आयकल्या तक्षण संतोषान भरला सांगा? आंध्रू. जाकेवाचें नांव आयकलां मू? पळया, जेजू जाकेवाच्या घरा गेलो. जाकेवाक जेजूनी कांय सांगो ना. तुजी कूड कांय उपकाराक पडना, हांव उलयलें उतरां मात रत्मीक जीव दिवची म्हणून जाकेवाक सांगो ना. या तुजे लागीं कितें ग्रेस्त आसा, आस्त बदीक आसा तें विकून दुर्बळ्यांक दुडू दी म्हण जेजून सांगलें की कांय सांगो ना. खाली सोम्यांक पडयल्ल्यांच सय संतोषान भरलो की सोम्यांच्या काळजांत कितें आसा तें ताका कळीत जालें. आनी सोम्यान सांगच्या पयलेंच ताणें कितें म्हणलें? सोम्या आसतिल्लो अर्द वांटो कोणाचें लुटलां तांकां दिता. आनी हें सांगूंक कारण कितें म्हण एक फावटी भावान शिकवण दितना आमकां सांगलें वय मू. जेजू जाकेवाच्या घरा आयिल्ल्या वेळार कितें म्हणटात? जेजूक पातक्यांचो सैरो जाला, पातक्यां तो इश्ट जाला म्हणटाना, पातक्या सांगाता वेता म्हणटाना जाकेवा कळीत आसा तो नितीवंत देव वय मू. तो प्रामाणीक देव, नितीवंत देव. आतां म्हजें सांगात आसा देखून ताका पातकी म्हणटात देखून म्हजे वरवीं ताजें नांव पाड जावन वचो म्हणून तो कितें करता? आपणाकच बदलून घेता आनी संतोषान भरता मोगळ भाव भयणीनो. आतां तुमकां म्हाका विचारूंक आसा, तुमी आंतू खंयच्या ग्रुपांतलीं गी म्हणून? आयकून क्रोधीत जावची गी, या कसलोच निर्णय घेवंक जायनासतना निराशी जावन वेची गी, या जाकेवा बरी सोम्यांक पळयल्ल्या तक्षणा, मेळ्ळ्या तक्षणा संतोषान कितें आसा तें सगळें होगडावन त्या सोम्याक आपणायतेलीं गी म्हणून. आतां विचारल्यार कितलीं जाणां? तुमी जाणात न्ही की देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो वय मू. आज आयच्या वाचपाच्या नियाळांत आमी आयकलें तो खाली जुदेवांचो रायगी, या एका राष्ट्राचो रायगी, या तो एका मनशाक सगळ्या मनशाकडचो रायगी न्हय, तो सर्ग आनी संवसाराचो राय आनी धनी मोगाळ भावा भयण्यानो. वो धनी आयलो, मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो वय मू. पुरो जाणांगे बाचाव करीची, शास्त्र्यांक आनी फारिजीयांक बाचाव करूंक ना म्हणून देवान धाडिल्लें गी, तशें गी ना. हे फारिजीव शास्त्री पळया ताजे तळमेळचे बरेपण आपणोवंक शकनात. कित्याक देवसार ह्या फारिजीवा भितर गेलो, जेजूक तो विरोध रावले, जेजूचो द्वेश केलो, ताणें तिदविताना, बेश्टयताना, चुकी दाखोवन दितना ताजो द्वेश केलो देखून जेजू तळमेळचें जिवीत फारिजीवांनी शास्त्र्यांनी कितें केलें? तें होगडायलें मोगाळ भाव भयण्यानो. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, जेन्ना आमी जाकेवाच्या जाग्यार येता पळय त्या दाळा मात्र सुवार्ता तुका आनी म्हाका संतोश हाडटा, संभ्रम हाडटा आनी आनंद हाडटा. देखून तुमी आयकूंक तयार आसात गी? पवित्रात्मा विचारता, आमी आयकोवया पवित्रात्मा कितें विचारता. उगडापणाचो बूक अवस्वर 3:6 वळ आमी आयकोवया. रिव्हलेशन चॅप्टर 3:6 वाच निमाणें उतर. पवित्रात्मो पवित्र सभांक सांगता, पवित्रात्मा पवित्र सभांक सांगता, ते आयकूंक मौन आसा तो आयकूं. आयकूंक मौन आसा की तुमकां? आयकूंक मौन आसा जाल्यार देव आमचेर केन्नाय अधिकार चलयना. तो सर्ग आनी संवसाराचो धनी जाल्यार तुका आनी म्हाका पळया आमकां देव कितलो खालतो पळय, आमकां स्वतंत्र सोडला. तुवें कितें जाय तें करियत. पूण भावानी सकाळीं सांगलें एक दीस तो पुरा लेखपत्र घेवंक येतलो. पुरा लेखपत्र बड्डी समेत, चक्र बड्डी समेत, वाडीक वाड तो उशेल करतलो एक दीस. कित्याक एक दीस येता गी ना धनी, तुज्यानी म्हजे लॅक घेवंक येता गी येना, हांव वसूल करतलो. देखून आतां तुमी जेजूनच म्हणलां न्ही गी, जेजून कितें म्हणलें? हांवें धाडलेल्याक तुमी आयकतात जाल्यार तुमी म्हाका आयकतात, आनी जो कोण म्हाका आयकता हांवें म्हाका धाडलेल्या बापाक आयकता. देखून तुमी आमकां आयकतना कोणाक आयकतात? आमकां आयकतना तुमी जेजूक आयकतात, आनी जेजूक आयकतना तुमी आमी बापाक आयकता मोगाळ भाव भयण्यानो. पळया ह्या 7 सभांक पवित्र आत्म्यान सत्राय दिल्ली, सगळ्या सभांनी ती स्विकार केला की करूं ना. त्या सभेन सांगिल्ल्या प्रमाणे जिणी बदलिला ते सभा तयार जाल्यात. आतांचे सभा स्विकार करिनात, पुरा जाणां स्विकार करिनात. कारण कितें म्हळ्यार पयल्याचे सभा संवसारांत आशिल्ले, आतां संवसार सभेंत आयला. समजता की कोंकणी भास म्हजी? हिंदीन सांगाची. पहला कलीसिया दुनिया में था, अभी दुनिया कलीसिया का अंदर आ गया है, इसीलिए हमें बात नहीं सुनता है. आज ये प्रॉब्लेम. पहिले सभा संवसारांत आसलेली, आतां संवसार सभे भितर आयलो. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां पवित्रात्मा कितें उलयता तें आयकना. भावानी सकाळीं सांगलें फोकाणा आनी कितें तुमचे कान कुशी करचे काय सांगल्यार कशें मांड जोक सांगतना कसो मांड कसो उडता हांसो खंय रोडो नासलो एक फुडें हांसोन वेता.
देखून मोगळ भावा भयणीनो हांव सांगना कोण सांगता पवित्र आत्मो तुमकां सांगता सकाळींच्या वचपांनी तुमी आयकलो नियाळ दिताना तुमी सांगोंक पुरो तुमी थोडी जाणां सांगोंक पुरो हांगा कांय उत्तेजन आमकां दिनात हांगा कांय आमकां धैर्य दिनात हांगा खाली बेश्टावणींच मेळटा म्हणून पूण सकाळीं तुमी आयकलें हांवें कितलें तुमकां उत्तेजन दिलें रे पवित्र आत्मो परत्यान परत्यान तुमकां वॉर्निंगच दिता परत्यान परत्यान तुमकां वॉर्निंगच दिता उत्तेजन म्हज्या लागीं आसूंक पुरो पवित्र आत्म्या लागीं ना जिणी बदलल्या शिवाय तुजी साल सोडलेल्या शिवाय तुजें मन बदलल्या शिवाय तुका सर्ग ना म्हणटा देवाचें उतर जेजूचो एकवट तुज्या जिबेंत न्हय जेजूचो एकवट तुज्या म्हज्या काळजांत एक जायचें म्हणटा देवाचें उतर तुमी सांगोंक पुरो हांगा उत्तेजन ना हांगा आमकां वयर दवरिनात म्हण तुमी सांगोंक पुरो पवित्र आत्मा वयल्या वयर कितें दिता सत्राय दिता वॉर्निंगच दिता परत्यान परत्यान वॉर्निंग कीर्तन 50:5 वाच ससनातावन राजवट चलयता तो देव मुजे मागणे आयकतलो आनी तांकां खालते करतलो कित्याक तांचे काळीज बदलना आनी देवाचे भेद तांकां ना हे म्हजें उतार न्ही हांव बरोवन घेवन येवं ना हें बायबलान हिंदींत बरें बरयलां आदि से विराजमान है वो कहता है इनका हृदय बदलने वाला नहीं है परमेश्वर का भय इनमें नहीं है म्हणटा पवित्र आत्मा म्हजें उतार न्ही देवच म्हणटा तांची काळजां बदलनात तांची मनां बदलनात सासनाक राजवट चलयता म्हळ्यार हडोली सकाळींच्या वचपाच्या नियाळांत आमी आयकलां मू तो सासनाचो राय तो अमर तो सासनीक तो सनातन हिंदीत म्हणटा सनातन देव जो आदि से विराजमान है वो कहता है एंड्रू ब्रदर नहीं कहता है हें देवाचें उतर उडली भावान सांगलें जेजू क्रिस्ताची सभा आसली जेजू क्रिस्ताच्या सभेंत दिसान दीस लोक चडीत जावन वचोना दिसान दीस सभेंत लोक उणें उणें जालो निमाणे 12 निमाणे 11 11 9 9 3 निमाणे कुर्सार मारतना तो एकलोच आसलो कोणी ताच्या सांगाता नातिल्ली मोगळ भाव भयण्यांनो आसली की कोणी नातलो एकल्याकच ताका कुर्सार मारलो आज आमी आयकलां थंय ताची निंदा जाली तुजो देवाचो राय वय जाल्यार सकला देव तुकाय बाजाव कर म्हाकाय बाजाव कर तर आतां इल्लेशें आमी परत्यान पयलीं वळथावनूच आयकून या रेवलेशन चॅप्टर 3:1 थावन आमी या इल्लेशें उगडासा घेतलें 1-3 पर्यंत आमी आयकलां पूण 1 थावन आमी वाचून या सारदिसांतले पवित्र सभेच्या पालक देवदूताक अशें बरय देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नेकेत्रां आसलेलो अशें म्हणटा आतां 7 आत्मे आनी 7 नेकेत्रां म्हळ्यार आमी आयकल्लें मू आनी कालच्या वाचपाच्या नियाळांत आमी आयकलां 7 म्हळ्यार संपूर्णता या परिपूर्णता देवाक ते 7 आत्मे म्हळ्यार सगळ्या संवसारांत पळोवचे दोळे सरेस्पराचे ताका कांय लिपयल्लें ना ते कन्नडांत बरें जाता सांगूंक ಕರ್ತನಿಗೆ ಅಗೋಚರವಾದದ್ದು ಯಾವುದೂ ಇಲ್ಲ ಕರ್ತನಿಗೆ ಮುಚ್ಚುಮರೆಯಾದದ್ದು ಯಾವುದೂ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರ ವಿಷಯದಲ್ಲಿ ಆತನಿಗೆ ಬಟ ಬಯಲಾಗಿ ತಿಳಿದಿದೆ हे सरेस्पराचे दोळे तुका आनी म्हाका पारखूनच आसात पळोवनूच आसात सगळ्यांच्या विचारान सारकें ताका कळीत आसा आमी तो तसो यो असो सांगची कांय गरज बिलकूल ना मगळ भाव भयणीनो ಕರ್ತನಿಗೆ ಎಲ್ಲರ ವಿಷಯದಲ್ಲಿ ಬಟ ಬಯಲಾಗಿ ತಿಳಿದಿದೆ ಆತನ ಕಣ್ಣಿಗೆ ಮುಚ್ಚುಮರೆಯಾದದ್ದು ಯಾವುದೂ ಇಲ್ಲ खंयच्याय सीसी कामारांत हांव आमी चुकोवन घेवयेत त्या सीसी कामारांत हांव चुकोवन घेवंक तो सीसी कामार सूर्यप्रास 10,000 वांट्यांनी चड परजळीत तातूंत चुकोवन घेवंक जायना दाविदराय म्हणा की खंय वचूं दर्यांत गेल्यार थंय आसाय पाताळांत गेल्यार थंय आसाय फ्लायट धर दुबय गेला थंय आसाय दुबय नाका लास्ट अमेरिका वेता रशिया वेता थंय आसाय बायकाडी वचून घरा बसता थंय आसाय ब्रह्मावर वचून चुकारी मारूंक जाता गी चुकारी मारूंक कित्याक म्हळ्यार आजी आमी आयकलां नियाळांत आमी आयकलां वाचपाच्या देव म्हळ्यार काळोख गी उजवाड देव म्हळ्यार उजवाड तुमी घरा वचून पुरा एक पडे लायट बंद करा घरचे राती काळोखांत काय म्हणली मेळटा गी वस्त काळोखांत आमकां कांय मेळना अंधेरा में इंसान भटक जाता है लेकिन उजाला में उसको सब कुछ मिलता है सब कुछ दिखता है
देव म्हळ्यार उजवाड. आमी म्हणटा न्ही उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला, जेजू आयला सडवणदार जेजू आयला. पूण मनीस इल्लो ह्या संवसारांत जियेतना ताच्या मूर्खपणांत ताच्या जाणव्यांत तो मूर्खपण जावन वता. ताका समजना देवाची कार्यां, देवाची कामां ताका समजनात. धाकल्या खातीर आमी एक उतार आयकुया. मनीस कितलो मूर्ख म्हणून आमकां कळटा पळया. जुवांव चवांजेल अवस्वर 12 ओळ 9 आनी 10 वास. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 9 आनी 10 वास. जेजू थंय आसा म्हूण जायते जुदेवांक कळीत जालें. आं. देखून ते ताचेर मात्र न्हय, ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या लाजराकी दिश्टी घालचे खातीर थंयसर आयले. आं. प्रधान याजकांनी लाजराकी जिवीचो मारचो निर्धार केलो. कित्याक पळया या लाजाराक एक पडे लाजार मेल्लो गी मरो ना, जेजून जिवंत उठयला गी उठो ना. पुरो लोकांक कळीत आसा मू. परत्यान पळया हे ताका परत्यान लागाड काडूंक सोदतात. परत्यान लागाड काडला तो परत्यान जीव करिना गी. कितले मूर्ख पळया. तेणी आतां 50 पटी मारल्या रे, 50 पटी तो जीव करता गी करिना. ही समजणी जुदेवांक आसा गी. मनीस कितलो मूर्ख पळया. आतां तुमी म्हाका कितले मारूंक पळयल्या रे, दामूंक पळयल्या रे, म्हाका तो जीव करता. ही हो म्हाका भरोसो आसा. तुमी सगळ्यांनी येवन म्हाका दांबल्या रे, तो म्हाका जीव करता म्हूण म्हाका भरोसो आसा. हांगा कितें तुका कोणीय मारूं दी, कितें पडोवन दी, कितें करूं, तुवें भिवची गरज. तुका जीव करतलो एकलो. हे शास्त्री हे फारीजीव आपणाकच बुद्धवंत म्हणटात, पूण कितले मूर्ख आनी हेड्ड पळया. फाटल्या वसवरान तुमी पळया वय मू, ताका मेल्ल्याक जीव केला गी करून. 4 दिसांनी जीव केले वय मू. आनी कितल्या दिसा उपरांत मारला तो जीव करता गी कराना. आमी हे पटी सांगल्लें न्ही गी. बरें जालें जिजून लाजाराक भायर आपयतना लाजारा भायर ये म्हणल्यार तो एकलोच आयलो. नांव काडिनातलें भायर ये म्हणल्यार तुमची कुटुंबाची गेल्ली पुरो हात पळय पुराय येताली. संवसारांतल्या सगळ्या सीमेंत आसली पुराय येताली. कित्याक तितली पदवी आनी अधिकार ताच्या उतरांत आसा. ताच्या मुखार पाताळी उक्तें जाता. ताच्या मुखार बाबान सांगलें न्ही की सकाळीं दर्याचें उदक तो हातांत घेवन वेता. आमकां मात्र ताची पदवी, ताचें बळ, ह्या मूर्ख म्हणल्यार संवसारीक जाणवें तो जियेतना आमकां समजना. पवित्रत्व आमकां चलयतना सारकें समजता. देखून जेजून कोणाक जिवंत उठयलें जाल्यार हांव ताका परत्यान मारूंक वचना. हांव तितलो मूर्ख न्ही. म्हाका कळटा ताका परत्यान तो उठयता. मनीस अशें. आतां पाटी वच बाबा. तीच थंय उगडापणाच्या बुकाक 3 तान वाचता. थंय तानू 7 आत्मे. देवाचे 7 आत्मे देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नेकेत्र आसलेलो अशें म्हणटा. तुजी साल हांव जाणा. तुजी साल हांव जाणा. तूं नांवा पुरतो जीव आसाय, पूण निजाय की तूं मेलाय. न्ही जीव आसा म्हणून आमी हांगा सभेंत येता, हांव बसता. जीव आसा वय मू. पूण देवान दृश्टी घालून पळयतना तूं एकच झेम काडताय, एकच तुजें मन खंय गेलां आनी एकच कोणाकी पळोवन आसाय. हांगा आयलाय जीव आसा म्हणून सांगून येवन बसलाय. पूण देवान दृश्टी घालतना तूं देवाच्या दृश्टेन ದೇವರ ಆಲೋಚನೆ ನಿನ್ನ ಆಲೋಚನೆ ಹೊಂದಾಣಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲ. आमी केदाळा देवाच्या दृश्टेन जीव आसा जाणान गी. तुजें मन ताज्या मना सांगाता मेळटाना मात्र. आनी तशें जाताना देवाच्या मनान कितें आसा पळय पवित्रत्व हाडून आमच्या मनान घालता म्हणटा आयजाया 22:14 का. एक उगडापेपण कानांच्या उगडापेपणा विशयी उलयता. कानांत एक उगडापें करता खंय पवित्रत्व कितें करता पळया. तेन्ना दळभराच्या सर्वेस्परान इजाया 22:14 आयजाया 22:14 वाचा. तेन्ना दळभराच्या सर्वेस्परान हे म्हज्या कानांत उगडापे केले. पळया आसा देवाच्या मनांत पवित्रत्व कितें करता हान्न तुज्या ಕಾನಾಂತ ಕಲ್ತ ದೇವರ ಆಲೋಚನೆ ನಿನ್ನ ಆಲೋಚನೆ ಒಂದೇ ಆಗಿರುವಾಗ ದೇವರ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಇದ್ದದನ್ನು ನಿನ್ನ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ತಂದು ಹಾಕುತ್ತದೆ. हे कानांचे उगडापे पण खंय खंय पवित्रत्व उगडापे करता पळय. कानांती करता, तुज्या मोनांती करता, तुज्या काळजांती करता, हर एक कडेन तो उगडापे करता. देखून तुमी आतां तुमकां सांगचें न्ही माथ्यार घेनाकात. आयल्या हांव आमी वय मग बसल्या. मोन कोणाचेर आसा? मोन ह्या उतराचेर, मोन त्या सोम्याचेर. भावान सकाळी सांगलें न्ही गी, तेणें सांगलें आयकलें मग 2000 वर्सां पयलें तो कुर्सार मेला. ती चरित्रां म्हाका न्ही म्हाका अशें लागता की तो काल मेला, तो काल जिवन जाला, तो चुवले इथे आसा. आतां ब्रदर एंड्रू न्ही तो चुवले इथे आसा. म्हाका अशें बघता असलो अनुभव जाताना मात्र मगाळ भावा भयणीनो तुजें मन कोणा सांगता मेळटा? ನಿನ್ನ ಆಲೋಚನೆ ದೇವರ ಆಲೋಚನೆ ಒಂದೇ ಆಗಿರುವಾಗ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮನ ಕೆಲಸ.
तूं हांगा बसलाय बॉडी प्रेझेंट मायंड अबसेंट ना पवित्रत्व ना देवाच्या मनांतल्या तुज्या कानांत ती हाडी ना आनी तुजी चिंतनांचो चड जातात मागीर. आतां पाटी वच बाबा. तुजी साल हांव जाणा. पुरो जाणा न्ही गे. एंड्रू ब्रदर तस्सो एंड्रू ब्रदर असो म्हण तुमी सांगची गरज आसा की ताका एकल्याक सगळ्याक कळीत आसा हांव कितल्या उतरांनी चुकोवन पडटा कर्ण्यांनी चुकोवन पडटा हांगा शनवाराक कसो शुक्राराक कसो मागीर 5 दीस कसो सगळ्यांक कोणाक कळीत आसा. आमच्या विशयांत तुमच्या विशयांत ताका सगळें कळीत आसा. ನಮ್ಮ ವಿಷಯದಲ್ಲಿ ಬಟ ಬಯಲಾಗಿ ಆತನಿಗೆ ತಿಳಿದಿದೆ ಪೂರ ಕಳೀತ आसा. देखून हाज्या पयले भावानी फुडें उल्लेख केला तो आमी चिंता देवसार खंयची भायर आसा खंयची दिवळांत आसा खंयची कापो आसा म्हूण. तेणें म्हणलें हांगा तसा मदें खातूत आसा म्हणून. मदेंच आसता येवन बसोन गेलो कळगूच कळना. बरी शिकोण आयकोन वयता. कित्याक त्या भावान सांगलां त्या दाडा देवसाराक बरें कळीत आसा आमचो भावार्थ 8 वरां मात्र म्हणून. कितली वरां मागीर भायर वयतना तो थंयच आसा बागला लागीं खांद्यार हात घालता. जाली मरे रेतीर यो रेतीर जाली मगो यो आतां तूं म्हजेंच आनी हांव तुजोंच या म्हूण खांद्यार हात घालता वता. ताका बरो कळीत आसा आमचो भावार्थ खाली 4 वरां पर्यंत मात्र म्हणून. कोणाक कळीत आसा तें तेय ताका कळीत आसा. तुजी साली विशयान सगळें तो जाणा मगळ भाव भयणीनो. देखून हांवें म्हणचें न्ही की एक फावटी शिकोवन दितना हांव पयलें चिंता हांव उलोवंक योग्य आसा गी. एक हप्तो म्हजी जिणी त्या प्रमाणे आसा गी. त्या भिरांतीन हांव आसा गी. जें कितें हांव लोकांक सांगता तें हांवें पाळलां गी म्हणचे एक भिरांत म्हज्या काळजांत आसा. कित्याक तुमचे येतान हांवें लिपयेत ताजे येतान म्हाका लिपोवंक ना. मुखार तूं नावापुरतो जीव आसाय पूण निजाय की तूं मेलाय. म्हळ्यार देवाच्या दृश्ट्यान पळयतना आमी मरण आसूंक नजो दोनीय दृश्ट्यान आमी जीव आसा जे. उठ तर आनी कितें तुजें थंय मरूंक तेंकलां ते पुरते मोरचे आदीं जीव कर. आतां एक दीस आमकां मरण आसा गी ना पुरते मरचें म्हळ्यार एक दीस आमकां मरण आसाच. एकच फावटी मरोंक आसा मागीर आमकां झडटी आसा म्हणटा आमी जायते फावटी आयकलां वय मो सांपाल म्हणटा न्ही की एकच फावटी आमकां मरोंक आसा मागीर झडटी आसा. तें एकच फावटी मरण येवच्या पयलें आमकां अवकाश आसावो वय मो अवकाशಗಳು. आतां हे रेतीर एक अवकाश आयचो एक दीस दिला अवकाश म्हाका सोडला कित्याक आमी चिंतीची म्हाका हो अवकाश दिला पुरतो मोरच्या आदीं कितें देवाचो भावार्थ सत मरोंक तेंकलां पळय तें तूं जीव कर. कित्याक म्हज्या देवा होजीर तुजें खंयचेंच काम संपूर्ण जाल्लें हांवें पळोवंक ना. हें मेन उतार ह्या सभेंतलें. हर एका सभेंत एक मेन उतार आसा. हे सभेंतलें मेन उतार. आज आमी आयकलां मो वचपांत काळोखाच्या पदवेंतलें आमकां कितें केलां विंगड केल्लें वय मो. तें विंगड केल्ल्याक एक योजन आसा तें योजन देवाक पळोवंक मेळना. आतां म्हाका हांव एका टायमार न्ही खणीत पडोवन लोळोवन आसलो दुकरा बरी थंयच्यान म्हाका कित्याक विंगड केलें एक योजन आसा गी ना. तें योजन देवाक पळोवंक मेळना म्हणटा. तुका कित्याक विंगड केल्लो कित्याक संवसारांत हाडुल्लो कित्याक तुका काळोखांतलो उजवाडाक हाडुल्लो. देवाचें एक योजन आसा काम आसा. तुजी कामां मस्त करनासाय तूं पूण देवाचें काम खंयचेंय संपूर्ण जाल्लें. पयर आमी आयकल्लें परत्यान आयकुया तीता चॅप्टर 1:16 आमी आयकुया कितें म्हणटा थंय पळया. खाली देवाक वळखल्यार पावन आमी सगळीं देवाक वळखल तुमची पुराणाची वस्ती जाला मो पळया आमी सगळीं देवाक वळखल्यार पावना म्हणटा. आपूण देवाक वळखता म्हूण ते म्हणटात. पळया खाली देवाक वळखल्यार पुरो गी. देवसाराक देवाची वळख ना गी पूण तो ताच्या भिरांतीन जियेता गी. देवाची वळख ताकाय आसा तोय भियान थरथरता म्हणटा देवाक पूण ताची कुशी करिना. पळया देवाक वळखता म्हूण ते सांगतात पूण आपल्या करण्यांनी ते देव ना म्हणटात. आपल्या करण्यांनी ते देव ना म्हणटात. ते सकट हेरांक कंटाळ्याचे कोणाचीच मुलाज नासतना चलतले आनी खंयच्याय बऱ्या कामाक उपकाराक पडनातलेले. आतां तुमचे ल्हानशें ट्रायल घेया बेजार करिनाकात. ट्रायल घेया. म्हजी कितल्या जाणांक वळख आसा हात उबारा पळय. म्हजी वळख आसली हात उबारा. देवाचे की चड मनशां आहात म्हाका वळखूंचे मस्त आसा चडया. आतां तुमी म्हाका वळखकाल न्ही वळखातात हात उबारली पळया. तुमी आतां म्हाका सांगा म्हजें पसंद कितें म्हजें लायक कितें म्हजे हॉबीज कितें खंयची मासली म्हाका बरी खंयचें मांस म्हाका बरें खंयचें फ्रूट म्हाका बरें कोत आसा गी तुमकां. पळया बेजार करिनाकात. देवाक वळखता म्हणटना मस्त जाणांनी हात उबारलो. म्हाका कोण वळखता म्हणटना मस्त जाणांनी हात उबारलो वय मू. पूण म्हजें लायक म्हजे हॉबीज कितें म्हाका पसंद कितें तुमकां कळीत आसा गी. त्याच प्रमाणे देवाची वळख आमकां आसा म्हणून सगळे आमी हात उबारता.
पूण जेजू कितें मानवाता मेसवाता कशें आमी चलाचे जियेचे ताका कितें पसंद हें मात्र आमकां कळीत ना म्हणटा देवाचें उतर. देवाची वळख आसा. देवाची वळख आसो न्ही देवाचो उद्देश कितें योजन कितें तें तुजें ताण पूर्ण जावना म्हणटा देव. सकाळी तुमी आयकलां भावान काडलां मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 14 to 16 वाच. परत्यान आमी आयकोवया देव कितें आशात आमच्या तावन पळया आनी आमी कितें करनासतना पळया. तुम्ही संवसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर लिपोवन उराना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा दवरिना. बगार घरांत असलेल्या सोमेस्तांक उजवाड जायशो दिवटोनेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू ते तुमचो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. आमचे बरे करण्यो पळयचे आनी हडोली वाचपाच्या नियाळां तुमी आयकलें सकाळीं भावान बरो आमकां जो नियाळ दिलो वय मग आमचे बऱ्यो करण्यो पळोवन बापाक आनी पुताक हेर लोकांनी कितें दिवचे महिमा दिवचे. आतां हें देवाचो उद्देश तुका आनी म्हाका विंगड केला काळो कोता आनी ह्या खातीर. पूण आज आमची जिणी आमची चाल अशी जाला की आमकां पळोवन जैती सभेंतली भायर गेली आनी जैती सेवेंतली लेगून भायर पडली. आमची जिणी आनी आमची चाल पूण कितें देवाचो उद्देश आसलो तो जावना ताच्या विरोध आमची जिणी ताच्या विरोध आमची चाल जाली. कितें कारण अशें जावं कारण कितें की म्हणल्यार हो संवसार आनी कांय न्हय. कितें कारण हो संवसार हाका कारण. ह्या संवसाराचे रिती रिवाजी धर्म ही ग्रेस्तकाय हे भांगार ही सोबाय हो हंकार हे कारण मोगाळ भाव भयण्यानो. आमी आयकता न्ही की लुका सवांजल वसवर 8:14 वळ आसा. हेका कारण कितें जेजू म्हणटा लूक चॅप्टर 8 वर्स 14 आयका. कारण कितें हें जावं देव कितें आशेता तो उद्देश जायना आमी आमच्याच बुद्धोन केन्ना जिवन आमी देवाचें योजन पूर्ण करिना. कारण कितें आयका. कांट्या झाडामध्ये पडलेली बी म्हळ्यार देवाचे उतर आयकतले हेर थोडे पूण हे जिनियेच्यो राटावळी ग्रेस्त काय आनी कुशालयो हांकां चिरडितात. कुशालयो तांकां कितें करतात चिरडितात आनी तांचे फळ पिकोवंक सोडिनात. आतां देवान आशे उंचो ती फळां त्यो करण्यो उद्देश कोण जारी करिनात म्हळ्यार संवसार आमकां मोगाचो जाताना ते आमी देवाचे उद्देश जारी करूंक जाता की जायना. पर बुधवारा दिसी 2 भयणी हांगा आसले किन्नी गोळी हांगा पिरगजेचे व्हडलें फेस्त आसलें खंय त्या दोनी भयण्यांनी साक्ष दिली. आज जैती वर्सां आमी त्या गुलामपणांत आसल्या आमी लोकां सांगता बरसून आसल्या पूण आज सोम्या तुज्या एकवटान तुवें आमकां विंगड केलाय. ती गम्मत ह्यो कुशाल्यो न्ही बगार तुका वळखल्या भुरग्यां सांगता 3 वरां दिंबेर पडोवन मागणें करूंक तुवें आमकां कृपा दिली म्हणून. पळया कसो एक त्याग आनी कशी एक जिवी साक्ष पळया मोगळ भाव भयण्यानो. आनी कालच्या वचपाच्या नियाळांत तुमी आयकलें मू कितें देव ह्या संवसाराक आयिल्लो वय मू कित्याक आयिल्लो ती वाट कितें ती लोकांन स्विकार करूं ना कित्याक लोक संवसाराचो गुलाम जालो. आज परत्यान तें उतर पाद्रेबान रिपीट केलें. देव हे संवसारांत हांव एक वाट घेवन आयिल्लो ती वाट लोकांन स्विकार करूं ना. कारण कितें लोकांक देवा परस चड कितें मोग जालो न्ही. कसली वाट हाडिल्ली समाधानाची वाट शांतीची वाट केदाळा आमी पातकी जिणी बदलितना देखून मोगाळ भावा भयण्यानो म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो म्हणटा न्ही सांग पावलो म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो म्हणटा जर देवाचो उद्देश जारी जायचे जाल्यार हें उतर आमकां उगडासांत उराजी जाल्यार हांगा कितें सांगलां पळया ताचो आमकां त्याग करीचे पडटलो. नाजाल्यार आमी अशेंच येतल्या उठतल्या बसतल्या अशेंच आमी वेतल्या अशेंच आमचे दीस वेतले. आनी हिसाबाची शिकोवण आयका तुमी ह्या देवूच देव आयल्यार आमच्या जिणेंत कांय फरक पडचो ना. आनी पळया समाधानाची वाट शांतीची वाट देव तुमकां दाखयता आमकां दाखयता ती स्विकार करिना जाल्यार कितें जाता म्हणून ओडोली आमी वाचपाच्या नियाळांत ती आयकलां काली आयकलां परत्यान आयका तुमी आमकां दुरसा नाकात. लुका सवांजल वसवर 19 40 आनी 3 40 आनी 4 ही म्हजी उतरां न्हय ही जेजूच म्हणटा हांगा आतां. लूक चॅप्टर 19 43 44 काली आमी आयकलां आज आमी परत एपटी आयकोवया. वय येतले दीस जेदवा तुझे दुस्मन तुझे बोंतोनी पागर उबारन तुका वेडो घालतले आनी चारी कुशीनी तुका बंद करून फुमार करतले. तुका आनी तुजे भितर आसलेल्या भुरग्यां बाळांक पुर्ते नाश करतले. तुजे ते फातराचेर फातर उरोवंक
ते सोडचे नात, कित्याक देव तुका भेटोवंक आयलो तो काळ तूं वळखले नाय. पळया आज वाचपाच्या नियाळां ते मी आयकलें सरस्पर मेळटा तेन्ना तेका सोदा तो हरी एका घडये मेळना, हरी एका घडये तो तुका आनी म्हाका आवाज दिना मोगळ भाव भयण्यानो. जेन्ना तुजो आनी म्हजो ताजो आवाज आमकां आयकाता आमी ताजो पाटलाव करीची. आमी बऱ्या भलायकेंत आसतना सुखांत आसतना देव आमच्या लागीं उलयता, त्या दाडा आयकल्यार देव आमकां आणकी सूख तें वाडयता वय मू. पूण जेन्ना कश्ट येतना आमी उलो मारतना देवी आयकना, ते कश्ट आमकां कोणाच्यानी मागीर काडूंक जावचे ना. देवी पयलीं समाधानाची वाट दाखयता, शांतीची वाट दाखयता, बरे जिविताची वाट दाखयता. परत परत आमी इन्कार करतना मागीर आमकां कोणेय निवारूंक जायना. देखून देवाचो उद्देश कितें जायची? कित्याक तुका विंगड केला, कित्याक तुका काळोखांतल्या भायर काडलें, ताजें राज प्रगट करूंक, ताज्या राजाचो शीश जावंक, ताज्या मोगाचो जावंक. सकाळीं भावान उल्लेख केलो तो निजायकी सेवा म्हणल्यार कितें जाणान की सेवा म्हणल्यार आमी क्रिस्ता खातीर खाली जावचें. वचपाच्या नियाळान तुमी आयकलें वय मू, सोम्यान आपणाकच खाली केलो मोगाळ बाबडी न्हय ही सेवा. अर्द्यार आमी पळया अर्द्यार आनी कितें कितें ती सेवा न्हय. सेवा म्हणल्यार आपणाकच खाली करचें. सोम्यान ताजो सगळो जीव कूड रगत ताज्या खातीर हेरां खातीर खाली केलो. ताचें बलिदान ताणें हेरां खातीर दिलें. बाबान सांगलें सर्गार वचून बापाच्या उजव्याक बसून विनंती करता ताजे खातीर की हेरां खातीर पुरा जिणी ताजी हेरां खातीर. ही सेवा आमकां आमी खाली करची सेवा. आनी खाली आमी 8 वरां येवन मेळटा ती सेवा न्हय. आमकां आमी केदां खाली करता ती जाता सेवा. आनी खाली करतना हे राज तुका ह्या संवसारा प्रास व्हडलें दवरलां मोगाळ भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका. आमकां दिसता कितें तें दिसना. अंतस्करणाचे दोळे उक्ते जाल्यार मात तें तुका आनी म्हाका दिसतलें. ह्या दोळ्यांत आमकां खाली संवसार मात दिसतलो, दुसरें कांय आमकां दिसना. आतां फाटी वच बाबा उगड्यापणाच्या बुकाक. कित्याक म्हज्या देवा हुजीर तुजें खंयचेच काम संपूर्ण जाल्लें हांवें पळोवंक ना. तुजी खुशी सोड, तूं देवाची खुशी करतना कितें जाता? देवाचें काम संपूर्ण जाता. आमी आमच्या बुद्धोन कांय जिये नासतना पवित्रात्म्याच्या मार्गदर्शनान जियेतना देवाचे उद्देश पूर्ण जाता. मुखार देखून आयकल्ली शिकून तुवें जशी मानून घेतिल्ली तशी ती सांबाळून धर. आयकल्ली शिकवण कशी तुवें मानून घेतली तशी तुवें कितें करीची? सकाळीं भावान बरो दाखलो दिलो वय मू. म्हजी जाणवाय घेवन हांगा उबो रावना, म्हजी देणी घेवन हांव उबो रावना, बगार म्हजे उपकारी मोनान हांव उबो रावला म्हणून. तुमी आयकलें मू? उपकारी मोन देवान आमकां खंयच्या कश्टांतले काळोखांतले विघ्नांतले भायर काडलां म्हणून आज तें उगडास दवरून हांव सेवेंत आसा. तो मनोभव घेवन हांव आसा म्हणलें भावान वय मू. सकाळीं वाचपाच्या नियाळांत तुमी आयकलें वय मू. दावीद रे विश्वास रावलो कित्याक? देवाचो पवित्रत्व ताजे तें आसलो. पावलो विश्वास रावलो कित्याक? देवाचो पवित्रत्व ताजे तें आसलो. हांव आनी तूं ह्या सेवेंत ह्या सभेंत विश्वास रावता हांव केदां धाडला? पवित्रत्व आमकां चलयतना मात्र, ना जाल्यार आमी आमची वाट धरून घेवन वेता. आमी आमच्या वाटेर वेता. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, हो भावार्थाचो संदेश आमकां कोणांतावन मेळ्ळा, खंय तावन मेळ्ळा, कसो मेळ्ळा तो उगडास दवरा म्हणटा. कोलोसे चॅप्टर 1:23 वास. कोलोसेकारांक बरयलें पत्र वाचवरी 1:23 वास. देखून तवळ तुमकां लाभल्या सुवार्तेच्या बरवशेतावन पळया तवळ तुमी कश्टां विघ्नार अनवरांत आसतना सुवार्थ आयिल्ली एक भरवसो तुमकां आयिल्लो. त्या भरवशात हांव पयसर नासतना तुमच्या भावार्थान तुमी थीर रावा जाय आनी घट्ट रोंबा जाय. ही सुवार्ता संवसारांत सगळ्यांनी परगट जाल्या. म्हाका पावलाक हे सुवार्तेचो सेवक नेमला. उडोले वाचपाचो नियाळ दितना तुमी आयकलें खंय वसा, कोणातावनी वसा, पूण क्रिस्तांतावन एक भायर वसानाकात म्हणून. तुमकां पयल्या फावटी सुवार्थ एक बरवसो हाडून आयला. देवाच्या राजाचो, सर्गींच्या राजाचो, सासणीक जिविताचो एक बरवसो हाडून आयला. ह्या बरवशांत आमी थीर रावोंक आसा. आमी हालोंक दोलोंक ना. जायते आमकां मेळटले, जायते संवसारांत जायते सभा आसात, पूर आसा, पूण देव मेळचो ना. बेजार पावा नाका ते. व्हडोली पाद्रेबान जायते धाकले दिवन दिवन आमकां सांगलें वय मू. आमी सुरू आमचे कश्ट विघ्न अनवरांक घेवन येताना हें पिंतूर वो सक्रामेंत वो मायक आमकां दिसलो गी पयलें, हें कांय दिसोना. देवान उपरांत हळूहळू आमचेर आशिर्वाद घालें, बेसांवां घालें, आमची इल्ली भलायकी बरी जाली, ग्रेस्काय वाडोवन येयली. सगळीं येताना आमकां देवाचेर भावार्थ गेलो. हें पिंतूर हें मायका वो सक्रामेंत ही काल्स आमकां दिसोंक लागली. मागीर पाद्रेबान जायते धाकले दिवन सांगले. देखून हांव तें परत सांगना. खंय वचून देवाचें उतार आयकून खंयची सभा गी, कोण गी, कोणाक तो सांगता गी तें आयकून कितल्या जाणांनी उडयलें, बडयलें, धाडयलें, कान उडयलें. पूण हांव सांगता थोड्यांनी
पाद्र्याबान हांगा एक आमकां पांयनळां करून दिली, जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो म्हूण. म्हज्या घरांत 4 आसात आणखी आसात, दवरिता आसता पर्यंत हांव दवरिता. कित्याक म्हळ्यार थोड्यांनी ती पांयनळांवर एक धाडयलीं, बोडयलीं, गुड्डयलीं, तिका आनी उडयलीं. हांगा एक केम म्हणटा एक आवय पूत येतात रेतेरीक, तांच्या घरा तें जेजू तूं म्हजो म्हण, जेजू हांव तुजो आनी तूं म्हजो म्हणचे पांयनळ तांणी दवरिल्लें. त्या चेडो खंय काम करता पळय ताजो मॅनेजर मोगरांचो आयिल्लो ताज्या घरा. तें जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणून ती उतरां ताणें वाचून खंय जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो म्हण त्या पांयनळाक अशें धरून ह्या जेजूचो हांव भुरगो ल्हानतावन ह्या जेजूचेर भावार्थ दवरून हांव व्हड जाल्लो. आतां ह्या जेजूचेर म्हजो भावार्थ आसा, हांव मोगरांचो जावंक बरो, पूण हांव म्हज्या जेजूचो आनी जेजू म्हजो म्हण ताणें म्हणलें खंय. तें उतार थंय बरयल्ल्या वरवीं मोगाळ भावडीन ताच्या उगडासा आयलें जेजू कोण म्हणून. आज आमकां जायतें आमकां व्हडली जाणवाय गरज ना. आमच्या आत्म्याच्या बाचावे खातीर आमकां ल्हानशी जाणवाय पावता मोगाळ भाव भयणीनो. आज आमी असल्या जाणवायेंत आयल्या की तो देव वैगी न्ही, तो कोण देव, तो वो देव न्ही, ही आमकां गरज ना. कितें आमकां एक भावार्थाचो हांव सत्य सांगता, म्हज्या आत्मीक बापायन म्हाका ह्या फादर जेरीन म्हजो आत्मो कसो बचाव करीचे, म्हजी कूड कशी निर्दोशी सांबाळीची आनी आत्मो कूड आनी प्राण कसो हें म्हाका शिकोवन दिला. हांव आनी म्हजें कुटुंब संतोशान जियेवन आसा. म्हाका व्हडले सवालां, व्हडले रहस्य म्हाका गरज ना. देखून हांगा म्हणटा पयलें तुका एक भावार्थ दिला पळय, खऱ्या देवाची वळख दिला पळय, तातूंत तुजो विश्वास राव पुरो म्हणटा. परत्यान आयका तें उतार. देखून आयकल्ली शिकोवन तुवें जशी मानून घेतिल्ली, आयकल्ली शिकोवन तुवें तशी मानून घेतिल्ली, तशी ती सांबाळून धर. तशी तूं सांबाळून धर. खाली आयकल्यार पावना. आमी हांगा इल्लें आयकता, मागीर आनेकल्याचें कोणाचें आयकता, मागीर हांगा आयकल्लें गेलें, मागीर कोणाचें करतात तुमी. हांगा इल्लें आयकून हांगाचें करतात, थंयचें करतात, कितें उडयतल्यात तुमी. हांवें एका शिकोण्यान सांगलें न्ही की तुमी एक जेवची वाटली भायर उडयतल्यात. तो कोणी एकलो सांगतलो वाटली उडय, अशेंच देवा पेट्या बरी म्हणून. पण उडयता ती तुमी. एकलो सांगतलो वाटली उडया. कोणाचें आमी आयकता, कोणाचें आयकोवचें ना, एकल्याचें आयका. कोणाचें? बापान सांगला सरकार तावन एकल्याक आयका म्हज्या पुताक जेजूक, आनी कोणाचें आयकनाकात मोगाळ पडटा. आमी तुमकां दुसरी वाट दाखयता, म्हजी वाट तुमी आयकनाकात. हांगा उतार वाचता पळय तो भाव, तें तुमी आयका, म्हजें आयकनाकात. हांव मदें धाकले दिता, या कोणाचें धाकलो तें तुमी मतीन धरिनाकात. पूण उतार कितें तुमी आयकतात. तेकाच हांवें व्हडोली सांगलें, अळे बरें वाचतलें हांगा दवरा, बरो आवाज आयकाचे लोकांक. म्हजें उलोवणें आयकना जाल्यार व्हड ना, कोणाचें उलोवणें आयकाचें. हांवें उलयलें आयकोवचें तुमकां गरजेचें न्ही. तो भाव वाचता पळय तें गरजेचें तुमकां. हांवें मागीर तेंचें परत्यान सांगचें, म्हजें गरजेचें न्ही उलोवणें. आतां फाटी वच बाबा, त्या उगडापणाच्या बुका फाटी हो, थंय वाच आता. देखून आयकल्ली शिकोवन तुवें जशी मानून घेतिल्ली, तशी ती सांबाळून धर. पाताक रडून तुजें मौन बदली. पाताक रडून कितें कर तुजें. आतां हें कोण सांगता, हांव सांगता की. आतां तुमी पाताक घेवन बसतना हांवें उत्तेजन दिल्यार तें राखता की तुमकां. म्हाका ही जाप दिया. तुमी पाताक घेवन बसल्यात, काळोख घेवन बसल्यात, देव तुमचेर आशिर्वाद घालता, तुमकां भुरग्याचे देणे मेळटा, आनी तुका लॉटरी लागता, तुजे इडलेचे बिजनेस वाडटा, जाता की तुमकां. मोगाळ भाव जेन्ना जिणी बदलाता पळय, हांवें सांगची गरज, ऑटोमॅटीक 1 by 1 देव सुरू करता सरगुप्तो करूंक. आज मोगाळ भावा भयण्यान हांव तुमकां सांगता, हांव खंयतावन आयिल्लो, खंयतावन म्हाका उठयल्लें, ह्या पाद्र्याबान कसो म्हाका त्या वेळार एक सांगात दिल्लो उठोवंक, कोणेंय दिवना मोगाळ भाव भयण्यानो. ह्या फादर झेरीन म्हाका उतार दिनासतना ही सुवार्ता कितें हांव चुकोवन पडल्या वेळार बेश्टें नासतना ती दिनासतना म्हाका एंड्रू तुजेर आशिर्वाद आसा म्हणिल्लें जाल्यार खंडीत तें उतार फटीं जाता आसलें, म्हाजेर आशिर्वाद पडनासलो. आज हांव तुमचे मुखार धाकलो, हांवें एका शिकोवण्यान सांगिल्लें आसा, जर तुमी म्हाका पळोवन तुमची जिणी बदली ना ते खंयचो बायबलय तुमकां बदलूंक शकचो ना. आमकां मैजेचे, आब्रामाचे आनी सावलूचे, सोलोमनाचे दाखले गरज न्ही. हांगा गरज आसा ती नात. तो सकाळीं भाव उलयलो वय मू, ताका उलोवंक वचचें नातलें खंय एका वेळार. खाली रुखाची एक्टींग दितलें खंय ताका पानां हालोवंक अशें उलोवंक येना. पळयात पुराणां की पळय, हो भिवकुरो पळयात थंय बसला, मरण पळयला भिवन धांवतलो खंय. आतां ताका पळोवन आमी धांवाची. देखून आमी कोणायचे चुकी तो तसो असो आमी एकल्याक चुकीदार करता जाल्यार ताकाच आमी देव केल्ल्या पर्यंत जाता मागीर. आतां तुमी चिंता वो एंड्रूची जिणी सारकी ना, हांव कितें देव की जिणी सारकी आसूंक. तुमी म्हाकाच देव केल्ल्या पर्यंत जाता मागीर. हांव सारको न्हय म्हणल्यार हांवें चुकोवन पडटलोच न्ही. देवाचे उदार म्हणटा न्ही
सक्कड हर एका संदर्भार आम्ही चुकून पडता उलोवण्यात चुकून पडनातलो कोणी आसा की कोणी ना आसल्यार तो एक संपूर्णच म्हणटा देवा बरी कोणी ना येदळ पर्यंत देखून कितें गरजे पोर आमी आयकलें खाली आयकून येवया किर्तनाचो बुक वाचतर 2:12 वास पळया देवाच्या भिरांत आला मात आमची जिणी बदलाता साल बदलत नाला बदला ना मगळा भाव भयणेनो साम 2:11 ऐका भियान सर्वेस्पराची सेवा करा भियान सरेस्पराची सेवा करा तरतरून ताच्या पांयां पडा पळया न्ही गे आमची ग्रेस्त काय आमची जाणवाय देणी सोबाय कारां भांगार हांकार देवाक जाय गी ना खाली ताची भिरांत घेवन आयली देवाक जायची इसाया 8:13 वास इसाया 8:13 वास दळबरांचो सर्वेस्पर पवित्र म्हणून मानून घेया ताची भिरांत धरा ताका भियोन चला आता 2 उतरां मात्र हांवें काण दिली ह्या बायबलांत एक 300-350 उतरां अशीं आसात गिनात आसात पुरा बुकांत बी आसात कित्याक जाणात गी निमाणें आमचें उरचें कितें आमी आयकव्या किर्तनाचो बुक वचर 19:9 वाच साम 19:9 उरचें कितें आयका कित्याक परत्यान ती देवाची भिरांत सांगता आमकां सर्वेस्पराची भिरांत परिशुद्ध सदांकाल ती थकता हांगा आयकून घेया कित्याक देव आपल्या भिरांती विशयांत उलयता की म्हणल्यार आमचे भांगार हांकार कार ग्रेस्त गाय सोबाय देणी उरता गी निमाणे देव भिरांतेक उरता ती ससनाक थकता तुका आनी म्हाका सर्गार व्हरून पावोवची भिरांत मोगाळ बाबडीनो न्हय म्हजी जाणवाय म्हाका सर्गार पावयना न्हय तुजें भांगार तुका सर्गार पावयना ही सरेस्परची भिरांत तुका सर्गार वरेक व्हरून पावयता म्हणटा ती ससनाक थकता म्हणटा ती सदांकाल उरता थकता ती तुका सर्गार वरेक पावयता म्हणटा पाटी वच बाबा उगडापणाच्या बुकाक आतां पाताक रडून तुझे मौन बदली पाताक रडून कितें बदली आमी मन बदलाची जिणी बदलाची तूं जागृत रावना जाशी जाल्यार हांगा वॉर्निंग परत कितें आसा उडली वाचपाच्या नियाळां तुमी आयकला वॉर्निंग होली स्पिरीट बाबांनी सांगलें न्ही की पयलें होली डे आहलें मागीर तें कितें जालें हॉलिडे जालें परतून हॉलिडेचे चान्स तुमकां मेळ्ळा म्हणून बदलना जाशी जाल्यार भावान एक बरो दाखलो दिलो न्ही गे सकाळीं त्या बायबलाचो परत्यान तुमी वाचपाचो नियाळ दिताना तुमी आयकले न्ही गे एकल्यान पेपर उडोवन टॉयलेटान पुसूंक घालें आनी एकल्याक त्याच्या पेपरान कितें मेळ्ळें जिवीत मेळ्ळें एकल्याक नास एकल्याक जिवीत देखून हांगा बदलिल्यार जिवीत ना जाल्यार नास वो गेर घालता हांव न्हय पवित्र आत्म्याचो गेर वो तूं बदली नाय जाल्यार हे म्हजे उतार न्हय तुमकां चुकी दाखोवंक नजो बेश्टोवंक नजो तिदवंक नजो न्ही गी हे म्हजे उतार न्हय तूं बदलिना जाशी जाल्यार तुजें मन बदलिना जाशी जाल्यार तुजी साल तूं सोडिना जाशी जाल्यार सामारियाची स्त्री मोगाळ बाबडीनं जेजून उक्त्यान तिची पातकां दाखयलें की दाखोवना तें उक्त्यान दाखयलें बाय हे गोवाक आपोवन हाड म्हणलें तिणें म्हणलें ना म्हाका घोव ना जेजून कितें म्हणलें हे दोळ कितले जाले 5 जाले आसलो आतां तो तुजो न्हय सीदा उक्त्यान तिची चुकी दाखोवन दिले ते चुकी दाखोवन दिल्यान फायदो कितें पळया मागीर जुवांचो वांजेला वस्वर 4:30 आनी 9 आयका ते चुकी उक्त्यान जेजून दाखोवन दिल्ल्या वरवीं ती जिणी बदलूंक कारण जाली तिणें न्ही सगळ्या त्या गांवच्या लोकांनी जिणी बदलली जेजून उक्त्यान तिची चूक दाखोवन दिल्ल्या वरवीं आयका जॉन चॅप्टर 4:39 वाच हांवें केलां तें सक्कड ताणें म्हाका सांगलें म्हूण हांवें केलां तें सक्कड ताणें म्हाका सांगलें म्हूण ते स्त्रीयेन म्हणलेलें आयकून त्या शहरांतले समारिया घरांनी जेजूक सत म्हणलें कित्याक ह्या जेजू लागीं गेल्यार तो आमचें सगळें उक्त्यान सांगता जिणी बदलूंक मन बदलूंक तो वाट उक्ती करता म्हणून मोगाळ भाव भयणानो आज आमकां बेश्टयतना तीद भितना बेजार जाता न्ही गी तिका एकल्याक तीद बिल्ल्यान बेश्टयलें जेजून सीदा सांगलें सत सांगलें देखून ती रागार गेली गी रागार आमकां जाल्यार न्ही गी तुका एकल्याक सोड 4 जाणांक दवरलें म्हळ्यार कितलो राग येत तुमकां पळया तिका राग येवना ती बेजार जावन वचोना बदलाक पळया कितें केलें म्हज्या जिणेंत नालिसपण आसलें वेबिचार आसलो खाळोक आसलो उक्त्यान ताणें दाखोवन दिलें सगळो गांव तिजे वरवीं सत मानलो जेजून धांपून दवरिल्लें जाल्यार तिका दुखता म्हणून लिपोवन दवरिल्लें जाल्यार जेजून ओ बायल मनीस न्ही गी अस्कत न्ही गी सांगल्यार बेजार जाता कोंडा म्हण सांगनासतना रावल्लो जाल्यार ती बरी जाती ते गांव सगळो बदलात आसलो गी हें कित्याक आमकां मती दियना तुज्या बादशावे खातीर तुज्या भलायके खातीर तुका कोण चुकोवच्या खातीर सांगता म्हण हें कित्याक तुका समजना
जिथून सामाराच्या स्त्रीक तिचे मर्याद काढूंक सांगले न्ही तिचो आत्मो बाचाव जावंक काळोखाच्या पदवेंतले खाण त्या सोम्याच्या उज्ज्वलाच्या राज्यांत हाडच्या खातीर तिका सांगले उक्त्यान. तुम्ही कोणायकी पळया, प्रवादी पळया, शीस पळया, कोणाची लिपोवन दवरले गी ताणें. शिसांनी सांगो ना की तुमीच जिवेशी मारला म्हणून सांगो ना की ताणें. भियाले की या स्नान जुवान कितें म्हणलें हत्त आग्याच्या पिलानो जिणी बदलून पयलें या स्नान घेवंक म्हणलें. पयलें जिणी बदलून या म्हणलें. कोणाक तुमी मोस करतात गे म्हणलें ताणें. भियो ना तो. हेरोदा कितें म्हणलें तुज्या भावाच्या बायलेक तुवें दोर घेवचें. राय तो आनी वो राय न्ही. आतां फाटी वच बाबा. तू जागृत रावना जाशी जाल्यार हा पवित्रत्व म्हणटा तूं जागृत रावना जाशी जाल्यार हांव एक सोरा बरी येतलो हांव एक चोरा बरी येतलो. आनी हांवें येवची वेळ घडी लेगून तुका कळीत आसची ना. पेद्रूचें दुसरें पत्र वस्वर 3 10 वळ खाली उगड आसा खातीर आमी वाचचें एक पोटी. 2 Peter chapter 3 verse 10 वाच. सोम्याचो दीस सोरा बरी येतलो सोम्याचो दीस चोरा बरी येतलो. तवळ आकाश मंडल कठीण आवाजान कोसलोन पडटली. मूल तत्वां उजान खोडून वेतेली. पृथ्वी आनी तिचे वयर आशिल्ल्यो सर वस्तू लासून भस्म जातल्यो. सकाळी भावान उल्लेख केला सोम्याचो दीस आमकां सरप्रायज जावंक नजो. सरप्रायज जावंक आमी तयार आसूंक जाय. आनी तो आमकां सडवणेचो दीस संतोशाचो दीस न्हय ख्यास्तेचो आमकां दीस तो. आतां ही सत्राय तुमी स्विकार करतना तुमकां ख्यास्त ना तो सडवण राखून आसा. पूण हांगा तुमी इन्कार करतात एक दीस तोय तुमकां इन्कार करतलो. तूं कोण म्हणा वळखाना म्हणटलो तो. जेजूनच म्हणला तुमी तांकां स्वागत करिना तुमी म्हाकाय स्वागत करिना आनी म्हाका स्वागत करिना तो म्हज्या बापाक धाडलेला की तो स्वागत करिना म्हणला. ही म्हजी उतरां न्हय. तुमी आयकोंक आयिल्ल्याचींच उतरां ती. म्हज्या पकडेंतली उतरां न्हय. कोणाक तुमी आयकोंक आयल्यात त्या सोम्यांची ती उतरां. तो सडवणदार वय जाल्यार तो खरो देव वय जाल्यार आनी तो आमकां आपण धरून घेता जाल्यार ताची उतरां ती. हिब्रू चॅप्टर 10 verse 37 ऐका. हेब्र्यांक बरयलें पत्र वस्वर 10 वळ 30 आनी 7 ऐका कितें म्हणटा. पावलो एक बरें उतार बरयता थंय ऐका. कित्याक थोडोच काल उरला थोडोच काळ उरला आनी येवचो आसा तो येतलो तो घळाय करचो ना. कितलो काळ उरला. हां टाइम इज वेरी शॉर्ट म्हणटात इंग्लिशान. समय बहुत कम है हमारे पास. कभी क्या होगा पता नहीं. जेजून एक सांगले न्ही की कोणें तुज्या उजव्या पोल्यार मारल्यार कितें करीचे दावो पोलो. कित्याक थंय ताका आनीक पोल्याक मारन लढाय झगडे करूंक तुका टायम ना. टायम ना देखून मारलो मार खा आनीक मारतला मारून दी तूं चिदा पाटी यो वेळ ना म्हणटा जेजू. लढाय झगडे कर बसूंक थंय वेळ ना टायम ना नो टायम. ट्रेनीर एक भाव वचून आसलो. वचून आसतना ट्रेन म्हणटाना डब्यार मस्त लोक आसता. वयर हांगा बॅगेज आसता न्ही की बॅगा दवरूंक. वयता वयताना एक बॅग एका मुखार स्त्री आली. स्त्रियेच्या माथ्यार पडलें बॅग. ती उठली आनी फाटीं बसल्या दादल्याक पटाक्क कने कांसुलाक तेणें दिलें. दिताना कुशीन बसल्या दादल्यान सांगलें अरे विचार सर कांय ना रप्पा तुवें ताका मारलें वचून तें बॅग ताजें न्हय तें म्हजें म्हणलें. ताज्या वयल्यांनी ती म्हणटा तें तुजें जाल्यार पडटना ताणें धरूं ना कित्याक तो फाटीं आसलो न्ही ताणें धरिचें आसलें परत्यांनी. त्या दाडा ट्रेनीर थोडे तरणाटे आसले तांकां बरें लागोना. तरणाट्यांनी ह्या मनशाक सांगलें अळे ती हांकार करते आसा तूं खाली एक उतार सांग तिचो हांकार जिरयता म्हणलें 4 जाणांनी. त्या दाडा देवाक वळखल्या तरणाट्यान म्हणलें तिका सोडा म्हाका नेक्स्ट स्टॉपार देवोंक आसा म्हाका टायम ना लढाई करूंक. नेक्स्ट स्टॉप म्हाका अळे म्हणजे स्टॉप लागीं आसा म्हाका देवोंक आसा. आज तुज्यानी म्हजी जिणीत आमकां केदळा देवोंक आसा गोत्तू ना पोंडाक. नेक्स्ट स्टॉप देवोंक आसा वेळ ना. देखून जेजून म्हणलें एक पोलो मारलाय तूं लढाय झगडे करूंक बसना काही टायम ना तुका केदळा व्हरतलो कळीत ना. ट्रेनीर कितें जालें शेजाऱ्यान कितें केलें टायम ना झगडे करिनाकात. आमकां दिलाच मोठवी जिणी वय मू आनी तांतूय आमकां वेळ उणें आसा म्हणटा देवाचें उतर. देखून आतां चोरा बरी येता म्हणटना आतां जेजू ते सेकंड कमींग न्हय. उडोली बाबान सांगला तूं काक्या जाल्यार व्हरतलो गोत्तू ना. तूं काक्या जाल्यार उबारतलो. चोर म्हणल्यार मारनांक चोर म्हणला बायबलांत. आनी कांय न्ही चोर म्हणल्यार दुसरो कोणी न्ही. आतां गो बायला सांगात आनी त्यात बायल सांगता की संजय हांव येता तुका सोड म्हणून ना. चोरा बरी येता तेका घेवन हो न्हिदलोत आसता सांगोन येना. सांगात असतात दोगां सांगात मोलतात सांगात असतात सांगात सेवा दितात एकलो गायब. आयकून पयलें हां चोर चोर चोरा बरी.
आता फाटी वच बाबा उघड्यापणाच्या बुकाक तू जागृत रावना जाशी जाल्यार हांव एक सोरा बरी येतलो हा. आणि हांवे येवची वेळ घडी लेगून तुका कळीत आसची ना. येताना तिकेट घेऊनच येतलो तो फ्लायटाचे हां तरी पूण 4 दिसांत तुमचे मध्ये आपली आंग वस्तुरां मेळय थोडे आसात. हा एक बरी खबर आसा ह्या सभेक पळया थोडे तुमच्या मध्ये आसात आनी की तुमची आंग वस्तुरां कितें करूनात मेळोनात म्हणल्यार हे उतर आयकून त्या उतरा प्रमाणे जिवीत बांदून हाडलेले थोडे आसात म्हणटा. बारी खुशी पवित्र आत्म्याक एप्रिशिएट आय प्राऊड ऑफ यू म्हणटा. थोडे आसात म्हणटा. आता आश्चर्य सांगा थोडे तातूंय थोडे आसात म्हणटा. कोण म्हणटा काच गोत तू भक्त तातूं थोड्यांत हांव सांगिना म्हाकाय खबर ना. थोडे आसात हे कोण हे देवाक मानवाल्ली जिणी जियेल्ले हे देवाची खुशी केल्ले कितें देवाचें योजन आसलें पळय त्या योजनांत भरती जावन आपली जिणी संवसारांत विंगड करून ताका समर्पून दिल्ले थोडे आसात म्हणटा ह्या सभेन ते आसात म्हाका गोत आसा. ह्या सभेन ते आसात म्हाका कळीत आसा. थोडे ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आयकून ह्या संवसाराचो त्याग करून आपली जिणी त्या उतरा प्रमाणे बांदून हाडले थोडे आसात म्हाकाय कळीत आसा. हांव आतां इतली वर्सां जावन येता ना म्हाका कळीत आसा. थोड्यांक हांव वळखता तांकां उतार ना जाल्यार न्हीद पडना एक हप्तो चुकल्यार तांकां जायना. कशें ना कशें म्हणून तांकां येजीच हातार हुन उदक पडोवन दी पांय हुन उदकान पडोवन दी कितेंय जावं दी येजीच तांकां थोड्यांक जायना ना जाल्यार बसूंक. तशें जाल्यार थोडीं आसात म्हणटा ह्या सभेन ती खुशेची गजाल वैगी न्हय संतोशाची गजाल वैगी न्हय संतोशाची गजाल. ही कोण आमी आयकोवया 1 Thessalonica chapter 4 verse 1 to 7 वाचून काड. ही देवाक मानवाल्ली जिणी जियेल्ली मनशां ह्या सभेन ती आसात म्हणटा. बारी एक खुशेची गजाल ह्या काळोखाच्या संवसारांत ती असलो लोक देवाचो भुरगो आसात म्हणल्यार. 1 Thessalonica chapter 1 आनी 4 1 to 7 वाच ते हेडिंग वाच पयलें. देवाक मानवाता ती साल. देवाक मानवाता ती साल थोडी ह्या सभेन ती आसात म्हणटा. कसली चाल 7 पर्यंत वाचून काड. शेखी भाव भयणीनो सौम्या जेजूतय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतले आमी तुमचे लागीं विनंती करता आनी प्रार्थून मागता. देवाक मानवून चलचे कशें म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात आनी तेच परी तुमी येदोल पर्यंत जियोवन आयल्यात. तुमी तशें जियेतात खरें पळय शिकल्यात मात न्हय वय मग शिकून ते जिवनी आयल्यात. तरी पूण आनीकी तुमची जिणी चड वृद्धी करी जाय म्हणून आमी तुमचे लागीं प्रार्थिता. सौम्या जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हणून तुमीच जाणात. तुमी भाग्यवंतपणान जियेत जाय म्हूण देवाची खुशी अनिश्कळपण तुमी पयस करी जाय. तुमची कूड पवित्रपणी आनी मानसुगेन सांबाळीशे तुमी हर एकल्यान ती धामावंक शिका जाय. देवाची वळख नातलेल्या हेर जातीच्या मनशा परी तुमी रक्त तमासाचे ओडणेक गुलाम जायनाकात. कोणेच हे संगतींत आपल्या भावाक फसोवन फायदो जोडचे न्हय आनी ताका अन्याय करचो न्हय. असल्या सर्वांचो सोमी बारीकपण घेता. हे तुमकां आजचे हादींच हांवें सांगलां आनी रूज करून दाखयलां. देवान आमकां अनिश्कळपणान जियोंक आपोवंक ना भागार भाग्यवंतपणी जियोंक आपयल्यान. आयकलें मग तुमी इतलें कशें पावलून सांगलां तशें जियेल्लीं थोडीं आसात. कितें करूंक नजो म्हणलें तें करूंक ना कितें कर म्हणलें तें केलां. देवाक मानवाली साल जियेल्लीं आसात म्हणटा. आनी अंकांच म्हणटात कोण देवाक मानवाल्ली साल जियेतात पळय तांकां म्हणटात भावार्थ्यांचो मेळ. कितें म्हणटात आतां आमी हांगा आसा पळय वो भावार्थांचो मेळ न्हय वो भावार्थांचो मेळ न्हय. भावार्थ्यांचो मेळ म्हणल्यार देवाक मानवाल्ली साल कोण दियेतात ती सांगाता मेळटात तांचो जाता भावार्थांचो मेळ. आमी पुरा कडेन भावार्थांचो मेळ म्हणटा. धर्मांक आमी भावार्थांचो मेळ म्हणटा. सांगा ती त्या ह्या सालींत आसात गे आमच्या धर्माची. आतां ह्या सभेंत आसले आमी पुरा ह्या सालींत आसांगी पुरा आसल्यार आमी सांगेत वो भावार्थांचो मेळ म्हणून. बेश्टें पटी सांगून कांय फायदो ना. देवाक मानवांची साल जियेतेली सांगाता मेळटा ना ती जाता तो जाता भावार्थ्यांचो मेळ. आनी हो भावार्थांचो मेळ कसो आसा आमी आयकोवया. चॅप्टर 2 वर्स 42 एक्ट वास धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 2:40 आनी 2 आयकोवया. सोमेस्त धर्मदूतांची शिकून आयकोवच्यांत हेडिंग वाच भावार्थ्यामध्ये जीवन. पळया देवाक मानवांची साल त्या दाळा जातात ते भावार्थी. आता भावार्थी मदल्यांचे जीवन कशें आसता पळया. ते संवसाराची परत सांडून सोडून आयले मागीर ते कित्यांत भागीदार जावन आसात आमी आयकोवया. सोमेस्त
धर्मदूताची शिकवण आयकोवच्यान धर्मदूतांची शिकवण आयकोवच्यांत भावपणाच्या एक तरांत भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्याक थिरसानेन आपलो वेळ करसितली. हे सगळें तुमी धरल्यार मात्र आमी भावार्थ्याचो मेळ. आतां तुमी कितें जालां जाणात मू ह्या जायत्या सभांनी थोड्यांनी शिकोण मात्र धरला, थोड्यांनी उंडो म्हणजे बलिदान मात्र धरला, थोड्यांनी हेरांक उपकारी मात्र धरला. म्हळ्यार एक एकच धर घेवन आसात. एक एकच धरलेल्यांचो तो भावार्थ्यांचो मेळ जायना मगळ भाव भयणीनो. आनी तूं सगळ्यांत तूं भागीदार आसाय जाल्यार जाता भावार्थ्यांचो मेळ. हाच्या पयलीं तुमी सांगिल्लें आयकलां, पाद्र्याबान सांगलां अरदान म्हणल्यार कितें म्हणून पाद्र्याबान सांगलां. हांव उगडासा काडटां. अरदान म्हणल्यार कितें गी म्हणल्यार पयलें स्तुती महिमा, उपरांत देवाचें उतर, उपरांत उंडो मोडचो आनी उपरांत काणिको दिवचे, उपरांत आमी आशिर्वाद मागचें. हें सगळें सांगाता मेळोवन जाता कितें आराधन. खाली एक मिसाचें बलिदानाक घेवन वेता तें आराधन जायना. खाली एका शिकवणेक घेवन वेताय तें आराधन जायना. खाली एक 3 ते 4 पर्यंत आराधनांचं भाग घेताय तेंय आराधन जायना. हे सगळें सांगाता मेळाजी. आज एक एकले धर एक एक वाट्यान गेलात. कोणी शिकोण मात्र धरलो, कोणे बायबल मात्र धरलो, कोणी बलिदान मात्र धरलें. तें मात्र आसल्यार पुरो एक वराचें, दुसरें नाका. देखून हांगा बसले आमी चिंत्यांत सगळ्यांत तूं आनी हांव भागीदार आसा जाल्यार ही देवाक मानवची साल वो भावार्थ्यांचो मेळ आनी देवाक ही मानवातात सभेंत मोगाळ भाव भयण्यान. आज आमी एक एकच आज सभा विंगड जाता कित्याक? आज विंगड वेतात कित्याक? ताणें एक धरलें आनी एक धरलें, ताणें एक धरलें देखून आज देवसारान थंड करून घालात सभेंत. एक एक धरण गेलो. उडोली पाद्र्याबान तो उल्लेख केलो. एकलो पवित्र स्नानच धर घेवन गेलो, एकलो मिसच धर घेवन गेलो, एकलो पुर्वजांकच धर घेवन गेलो, एकलो शिकोण मात्र धर घेवन गेलो, एकलो पवित्र मात्र धर घेवन गेलो. आज इतले 45,000 to 50,000 डिनॉमिनेशन जावचें कारण कितें म्हळ्यार आज हो एकवट मोडल्ल्या वरवीं. सारकें समजून घेया. देवाक मानवची साल म्हणल्यार कितें आनी भावार्थ्यांचो एकवट म्हणल्यार कितें. ह्या सगळ्यांत मेळटाना आमी आसा त्या एकवटांत. आनी ही साल कोणाक मानवता? एक एक धरलं न्हय. हाज्या पयलें उल्लेख केलो तुमी आयकला. थोडीं तुमी सकाळीं येतात शुक्राराचे, मागीर दनपरां विनवणी आसात म्हूण तुमी फाटीं सरतात. तें आराधन जायना. तूं खाली विनवण्यांत, या खाली शिकवण्यांत, या खाली मिसांत एकांत खंयच्यान तूं भाग घेताय तो भावार्थ्यांचो मेळ न्हय. आज हेंच जावन आसा संवसारान. एकल्यान जेजूक मात धरला, एकल्यान बापाक मात धरला, एकल्याक पवित्रात्म्यान मात धरला, एकल्याक आज हे सभा जावं कारण कितें? सकाळीं पाद्र्याबान तो उल्लेख केलो न्ही गी. त्या कांतारांत आसा गी ना येसू नन्न नानू कुरी मारी मुर्त्यो नाका इमाज्यो नाकात इंगोडूच गेल्यात. मागीर तांतू घाल्यात तें पिक्चर चित्तार आमी पळयलां. हांव सांगता तुमकां कतार आसतना जेहोवा विटनस एक भाव आसलो. जेहोवा विटनस येहोवाना साक्षी घडू म्हाज्याच कंपनी सांगाता. हांव स्टोर किपर तो टॅलिक्लार्क सांगाता जेवचें सांगाता रूम म्हणटाना सांगाता आसाजी न्ही. ताणें एक दीस सांगलें आमी मुर्त्यो दवरिना, आमी इमोज्यो दवरिना, आमी तें बरें पात्याना म्हटलें. त्या वेळा ताच्याच बुकांत ताणें ताचो बूक ते येहोवाना साक्षी ते बूक येतात म्हयन्याक एक बूक येता. त्या बुकांत पळया तें एपेसाक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्थोर 6 ते 7 तुजे कमर बांद ढाल कवच तें बरें आसा पळया. तें आसा आनी बरें एक पिक्चर दादल्या मनशाचें पिक्चर आसा आनी ताका बरें अशें बाणां दिलात. एक कमर पट्टो आनी हें कितें मोचे आनी हें कितें अशें पुरो दिलां. हांवें सांग मागीर हें घालाक तुज्या बुकांत मुर्ती घाल्या की समजोवंक. तशें हें कित्याक दवरलां गा? देव म्हूण दवरलां गी समजोवंक. हें इतलें आमकां समजना गी. ह्याच खातीर आज इतले वांटे फांटे जाले. ह्या एका खातीर आज वांटे फांटे जाले. देखून आमी होडोले कुतार सांगलें आमचे कश्ट दूख अनवरां घेवन येताना पिंतुरी दिसना, मायकाय दिसना, वो पाद्र्या बी दिसना. आवाज आयकल्यार पुरो एक आवाज आयकल्यार पुरोशें आमकां भोगता. मागीर वेताना भावानी एक फावटी सांगला शिकवण्यात आमकां वळख जाता, आशिर्वाद पडले, पिडा गेली, पोरां गेली, मागीर पिंतुरां दिसता, दोळे उक्ते जातात. मागीर बरे दोळे उक्ते जातात. थंय जातात मागीर थंड ग्रूप विंगड. तो इंगड हांव विंगड. म्हाका शिकवण मात्र जायची, तुजें तें नाका. म्हाका बरेंपण मात्र करूंक जायचें, देव नाका. पेलो मात्र जायची. वो भावार्थ्यांचो मेळ जायना. ओ गुटमोळ जाता गुटमोळ. परत ऐका तें उतर ॲक्ट 2:42.
सोमेस्त सोमेस्त धर्मदूताची शिकवण ऐकूनच्या पळया शिकवण ऐकोनच्यांत भावपणाच्या एक तरांत भाऊपणाचे एक तरांत उंडो मोडच्यांत उंडो मोडच्यांत आणि मागणे करच्यांत आणि मागणे करच्यांत वांटेली जाऊनच्याक थिरसानेन आपलो वेळ करसिताली आणि कोणा लागी मागाजी मागणे म्हळ्यार कोणा लागी मागूंक आमी जेजूच्या नांवान कोणा लागी मागूंक कोणाय लागी मागल्यार नाही भावार्थ्यांचो एक कोट म्हळ्यार जेजूच्या नांवान बापा लागी मात्र मागूंक आणि कोणा लागी मागले ते मागणे ते मागण्या जाता हाज्या पयल्या भावान एका शिकवणेंत सांगलें एकलो सांता लागी मागो नासलो खंय 9 दीस मागो नासलो खंय सांता लागी मागीर त्या सांतान आनी एका सांताक सांगलें खंय कोणगी एकलो 9 दीस मागो नासा सायबा कोण म्हूण म्हाका गोत्तू ना म्हणून अब्रामाक आमी कोण कळीत आसा की या आंकवार मरयेक आमी कोण कळीत आसा की सांत भक्तांक आमी म्हणून कळीत आसा की तुमी मागल्यार तांकां एक दुबाव मागीर कोणगी एकलो मागते आसा कोण म्हाका कळना म्हणून हे मागणें न्ही जेजूच्या नांवान बापा लागीं मागचें हें जावन आसा मागणें मोगाळ बाबणी न्हू मागणें आनी विनवणी तुमी देवाचे उतर आयकलां मग भावान दिल्लें तें परत्यान आयकोना जाल्यार तातूंत सारकें आसा कोणा लागीं मागाजी मागणें म्हळ्यार कितें सांगाता म्हणचें म्हळ्यार कितें एक कोट म्हळ्यार कितें विनवणी म्हळ्यार कितें कशें देव आयकात आनी आशिर्वाद आमचेर घालता म्हणून अक्का म्हणटात भावार्थ्यांचो मेळ आतां फाटीं वच उगडापणाच्या बुकाक तरी पूण 4 दिसांत तुमचे मदें आपली आंग वस्त्रां मेळय नासलेले थोडे आसात आतां आंग वस्तुरां मेळोना म्हळ्यार कशें देवाचें उतर सांगता पळय देवाक मानवची साल भावार्थ्यांचो एकवट सांगल्या बरी जिणी आसा कितेंय वायट करूं ना देवाक मानवा नासलेल्या कांयच करूं ना आंग वस्त्रां मेळोना म्हळ्यार नितळ धवें हे मुजे बराबर धवे न्हेसून भोंवतले कित्याक तशें करूंक ते योग्य कितें न्हेसून भोंवतले धवे न्हेसून भोंवतले म्हटलं आतां धवे न्हेसून भोंवतले म्हण तुमी आयकलां न्ही उगडापणान सोबूक अवस्वर 7, 9 आनी 10 वास धवे म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आपणाक धुवन नितळ करताच्या एकवटांत भागीदार जाल्ले म्हणटा रिव्हलेशन चॅप्टर 9 वर्स 7, 9 आनी 10 वास हे जातच कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोका जमो हांवें देखलो तातूंत सर देसाभासांचो सर देसाभासांचो आनी जातिकातीचो लोक आसलो आनी जातिकाचो तो लोक आसलो तो लोक धवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी कजरा ताळे घेवन शिंहासनांनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या ताल्यान भोबमान म्हणटालो या कालच्या वासमध्ये तुम्ही आयकलां उगडापणाचो बुका वाचता 5:11 वळ वास थंयसरी सांगता पळया रिव्हलेशन चॅप्टर 5:11 वास 5:11 हांव आनीकी पळयो नासतना म्हाका आयकलो लेखमीत ना तितलो देवदूतांचो ताळो शिंहासनाचे त्या 4 जिव्यांचे आनी मालगाड्यांचे भोंवतणी रावून व्हडल्या ताळ्यान ते म्हणटाले पळय हे धवे न्हेसले आपणाक पवित्रपणान सांबाळिल्ले देवाचो उद्देश पूर्ण केल्ले आतां फाटीं वच उगडापणाच्या बुकाक अवस्वर 3 ते 4 वळात वास तरी पूण 4 दिसांत तुमचे मदें आपली आंग वस्त्रां मेळय नासलेले थोडे आसात हे मुजे बराबर धवे न्हेसून भोंवतले कित्याक तशें करूंक ते योग्य योग्य म्हण कोणें चिंतलां देवानच चिंतलां जेजूनच चिंतलां आनी हें उतर जू आमच्या वांजेलान जेजून सांगलां जॉन चॅप्टर 17 वर्स 24 म्हळ्यार देवा बराबर रावूंक ते योग्य म्हळ्यार जेजू देवाच्या भिरांतेन आपणाक मानवांची जिणी ते जियेल्ले देखून जॉन 17 वर्स 24 वाच बापा हांकां तुवें म्हाका दिल्याय हांकां तुवें म्हाका दिलाय कोणाक धवे न्हेसले जिणी बदलिल्ले देवाक मानवांची भावार्थाची जिणी जियेल्ले हांकां तुवें म्हाका दिलाय संवसाराच्या आरंभा आदींच तुवें म्हजो मोग करन तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा तांणी देखच्याक हांव आसा थंय तांणी आसा जंय म्हूण म्हजी आशा पळया जेजू खंय आसा थंय आमी आसा जे ताका मानवाली जिणी जियेल्ले ताच्या बराबर आसतले मोगाळ भाव भयण्यांनो आनी संवसाराक मानवाली जिणी जियेल्ले खंय आसतले हांगाच तांचो कांय भरवसो ना पूण कोण देवाक मानवाली जिणी जियेता ते म्हज्या बराबर आसतले जेजून म्हळां न्ही गे हांव बापा तें बाप म्हजें तें आनी तुमी आमचें तें म्हणून मोगाळ भाव भयणीनो तो एकवट बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो त्याच एकवटान ते उतार आयकून सत मानतना ते सस्नीक जिवितांत तो आमकां भागीदार करता हेंच भाग देव तुका आनी म्हाका दिवं दी सभेक सत्राय दिता पवित्र आत्मो ती सत्राय आमी स्विकार करया जिणी बदलया मन बदलया तसल्यांक मात्र फावो केला सगळ्यांक कितें फावो करूंक ना ते भाग आमकां दिल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.